Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Shukara bara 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 ba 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 ba. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Satkada midale dampia. Mogala Jesu. Ya वेळा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज सकाळी जावन या घडये मुशेरी तुवें आमकां राखून गेलाय. आनी ह्या वेळार तुजे उतार आमी आयकूंक हांगासर सांगातच जमल्या. तुजे उतार आमकां सांगता तुमी सत समजून घेया आनी ती सदांची जाणवाय तुमकां सुटका दितली म्हूण सांगून. कशें आमी हें शिकूंक वेतांगी हें सत आमचे भितर वेता आसतना ते आमच्या काळजांत ते उतर भितर रिक्त आसतना ते उतर बी जावन आमचे भितर ते फळां बरीत जाता. आमकां फळ दिवचे मात्र न्ही आमी हेरांकी फळ दिवचे तसले ते उतर आमचे भितर वेता आसतना आमची काळजां उक्ती करून दिवंक आमकां बळ दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हें उतार जावन आसा सत. आज ह्या उतरा मारिफात तूं आमचे मदें आसाय सोम्या. ह्या घडये बापा हांगासर जमलेल्या सर्व हांव तुका समर्पण दिता. पवित्र आत्म्या संपूर्ण तरान ही क्लास तुज्या कंट्रोलार काडगे. आमी कितें उलयचे आनी कितें आलोचन करीचे म्हणून तुवेंत आमकां शिकून दिवच्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. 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 Praise the Lord. Praise Thank the you, Lord. Jesus. Thank you, Jesus. ओके आमी एक आराधनाच्या विशयांत शिकोंक या. आमकां आराधन म्हळ्यार कितें म्हणून कळीत आसा गी मागीर पळया आमी. आमच्या लेकार आराधन म्हळ्यार कालें. आमी चिंतच्या म्हळ्यार आतां आमी चिंतच्या लेकार आराधन म्हळ्यार कितें? आराधन सत्तान आणि अज्ञानाने पासून उचारतो. ओके आतां देवाच्या आमी सत्तान ओके ओके आतां आमी सडावत आमी पळयलां कालंगी म्हळ्यार आमच्या आतां आमच्या त्या एक मोतींत एक कशें आसा गी म्हण सांगल्यार आराधन म्हळ्यार आमी एक बरें करून सिंग करचें या कीबोर्ड खेळणं एक बऱ्या स्वीट वॉयसार आमी पदां म्हणची या कांतारां म्हणची या स्लो सॉंग्स सिंग करचे तशें म्हणून एक येता आराधन म्हणटाना करेक्ट न्ही इफ आतां आमकां उतरांत आयल्या उपरांत कळ्ळें आराधन म्हळ्यार कितें म्हण सांगून न्हू आतांचे पयले आमी कशें चिंतले हांव आराधन म्हण सांगल्यार वय तुम्ही करेक्ट न्ही सिस्टर अशेंच तर आमी समजून काण गेल्ले वय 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 म्युजीक घालून आमी स्लो कांतारां म्हणचे वा आमी आतांचे यूथ पळयल्यार थोड्या कडेन आनी कितें समजून कळनासलें आनी कितें करतात करेक्ट न्ही वय चलता वय ऍक्च्युली ते आराधन गी ताका आराधन म्हणटात गी आराधन म्हणून करेक्ट न्ही नाही वय आतां आराधन म्हळ्यार एक आमी एग्जाम्पल काण घेया जैत की आज एक एग्जाम्पल इतले त्या एग्जाम्पलांतल्यान आमी शिकता आराधन म्हळ्यार कितें आमी कशें आराधन करीचे आनी आमी खंयच्या रितीचे जिवीत ह्या संवसारान जियेचे म्हण सांगून आमी शिकूंक या आतां फॉर एग्जाम्पल एक कोंबयेचे विशयांत आमी एग्जाम्पल काडून घेवन आमी कंटिन्यू करया एक कोंबी
ताचे फुल बॉडी तावन ताची पाकां पुरा काडन ताका कट करन ताच्या कुडी तावन सेपरेट करन ताच्या फाटल्या कुशीन मुखल्या कुशीन एक रॉड घालतात पळय लागी तुमी वय फुल रक्त पाकां काडून सगळी कोंबी असता ताची वय पाकां पुरा काडटात आनी ताका एक रॉड शिरकयतात ओके आनी सकयल उजो घालून आसतात ओके आनी उजो पेटोवनूच आसता ते पळय लागी तुमी वय आता रोड सायडीर पुरा आमी आतां गेल्यार रेस्टॉरंटाक या ताच्या भायर आसता करेक्ट न्ही ओके वय आता या कोंबयेच्या भितर आनी फुल भायर मसाला पुरा घालून लास्टाक एक रॉड घालून त्या उज्या भितर दवरतना ती कोंबी गुवूनच आसता ते करेक्ट न्ही पळय लागी वय तुमी हॉटलान पुरा ते तंदूरी चिकन म्हणटात ताका तंदूरी चिकन गुवूनच आसता करेक्ट न्ही पयल्याच्या काळार पुरा पयल्याच्या काळार म्हळ्यार आतां सांगचे आतां पुरा इलेक्ट्रीक मशीन्स आसात ते करूंक बट पयले पुरा इंगळो घालून बसचे आल्या घरा पुरा करचे जाल्यार इंगळान ते बसतात करेक्ट न्ही वय अशें आतां ती कोंबी गुवून आसतना काल जाता आतां ते इंगळो घालतात केल्यान त्या हिटाक ताच्या भितर आसचे पुरा तेलाचे ते काले अंश आसता पळय ते पुरा मेल्ट जाता करेक्ट न्ही ताचे भितर कोलेस्ट्रॉल आसता करेक्ट न्ही सराब आसता ताचे भितर ते पुरा काल जाता मेल्ट जाता इफ ते कोलेस्ट्रॉल ताच्या भितर आसचे ते चिकनाच्या भितर आसचे कोलेस्ट्रॉल आमच्या कुडीक गेल्यार काल जाता ते डायरेक्ट मनशांनी केल्यार काल जाता लोकांक मातसो प्रॉब्लेम जाता करेक्ट न्ही वय देखून कोंबी काल करता सांगता की ना म्हाका देवान अशें काल कोलेस्ट्रॉलार हांवें अशेंत खायचें म्हणून सांगना म्हणून कोंबी सांगता की काय ना देखून कोंबी आतां काल करता ना म्हाका देवान कोणाक दिवचे खातीर रेम लागी म्हाका गुर्तुना ओके इतलो लोक हॉटलाक येता आनी खाता जेवता पुरो करता पूण हांव ती कोंबी काल सांगता म्हळ्यार हांव ह्या हॉटलाच्या ओनराक एक बरो लाभ दिवचे व्यक्ती जायचे म्हणून सांगता ओके तशेंच आमी सगळ्या कोंबयो जावन आसा आतां खंयच्या रितीचे कोंबयो जावन आसात म्हणून आमी पळया आतां आमच्या बापाक लाभ हाडचे तसले आमी तंदुरी चिकन जाय म्हणून देव आशेता ओके आमच्या बापाच्या हॉटलांत लाभ हाडचे तसली चिकन आमी जायजे म्हणून सांगून देव आशेता बट आतां क्वेश्चन काले म्हळ्यार त्या हॉटलांत हॉटलाचो ओनर आसा पळय ते चिकन दुसऱ्यांक सर्व करचे पयले दिवचे पयले काल करता ताका मसाला घालचे मात्र न्ही तो मसाला भितर बरे ओडीचे जाल्यार आनी तो मसाला काल म्हणटार भितर ताच्या फुल पार्ट्साक पुरा सामा ओडीचे जाल्यार ताचे भितर आसचे ते तेलाचे अंश पुरा करगाचे करेक्ट न्ही आतां तेलाचे अंश आसल्यार भितर ते मसाला भितर वचूंक शकना करेक्ट न्ही ते करगून भायर त्या उज्या वयर पडाचे उज्या वयर पडल्या उपरांत काल जाता आपापयांक उजो चड जाता इंगळाच्या वयर तेल पडटना काल जाता दुरो येवन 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 उजो चड जाता करेक्ट न्ही तशेंत कितले चड ती कोंबी तेल भायर घालता पळय तितलो उजो चड जाता आतां उजो चड जाल्ल्यानंत चिकन काल जाता चिकन बरें उकडटा करेक्ट न्ही ताचे तेलाचे अंश पुरो भायर घालून बरें करून ताका बरें करून उकडिता तशेंच देवाच्या त्या आमी प्रेझेन्सांत आसतना त्या पवित्र आत्म्याच्या त्या अभिषेकाच्या पोंदा आमी आसतना काल जाता देवाचे उतार आमच्या काळजाक स्पर्श जाताना आमच्या काळजांत आसचे पुरा काल पुरा आसूंक पुरो मे बी आमचे भितर हगे आसूंक पुरो दुसऱ्यांत द्वेष आसूंक पुरो या राग आसूंक पुरो हांव म्हणलें कार्य आसूंक पुरो हांव म्हजे तांच पुरो जाता म्हणून सांगचे एक अहंकार आसूंक पुरो हे सगळी त्या पवित्र आत्म्याच्या उज्या पोंदाक करगून कशें त्या चिकनाच्या भितर तावन करगता पळय ते सराप करगता पळय तशेंच हे पुरा काल आमचे भितर आसा हे पवित्र आत्म्याच्या उज्या पोंदा आमी करगून येता आसतना आनी मुखार देव आमकां कसली पुरा ताची उतरां आमकां शिकोवंक आशेता गी कसले पुरा मसाला आमकां सारोवंक आशेता गी हे सगळी सारोवन आमी मुखार वेता आसतना आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो आमच्या शेजाऱ्यांक जावंक पुरो देव खंय खंय आपोवन व्हरता गी सगळ्यांनी आनेकल्याक रूच दिवचे तसले ते उतरां रूच दिवचे तसली कामां तांकां दिवंक नेक्स्ट तांकां आमी ह्या हॉटलाक आपोवन हाडचे जावन आसा ओके
तशें जाल्ल्यान आतां एक सवाल घालेंगे म्हणून सांगल्यार एक पोटी ती आतां कोंबी मसाला समेत उज्यांत भाजल्या उपरांत केदळा म्हणी ती कोंबी सांगता गी आशेता की हांवें जियेचें म्हणून ना आता पाका पुरा काढणं झाला रॉड पुरा रिगून झाला आणि ते मसाला पुरा घालणं झाला आता उज्या वयर बाजून आसा तेजाल्यार केदळा म्हणी सांगता गी ती त्या सिच्युएशनार आसतना ती सांगता की हांवें जियेचें म्हूण सांगून ना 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 न्ही ना आनी मुखार ती कोंबी काल करता गे म्हळ्यार हांव ह्या प्रोसेसांत ह्या संपूर्ण रितीन इनवॉल्व जाल्या उपरांत हांव एक मेल्ली कोंबी जायचें म्हणून करेक्ट न्ही हांव मेल्ली कोंबी जावन केदळा आनेकल्याच्या कुडीक वेतांगी म्हळ्यार आनेकल्याच्या पोटाक वेतांगी त्या मनशा मुखांतर हांवें जियेचें म्हणून आशेता ती कोंबी ओके हांव केदळा म्हज्या ती कोंबी सांगता हांव केदळा म्हज्या हॉटेलाक आयिल्ल्या त्या कस्टमराच्या भितर वचून हांव जियेतना तांणी पोट घट्ट काडटाना म्हज्या हॉटेलाचे त्या ओनराक लाभ मेळटा म्हणून ती कोंबी सांगता कित्याक कित्याक म्हळ्यार केदळा ती काल जाता वचून ताच्या केदळा ती काल करता तो लोक तो आयिल्लो लोक काल करता त्या हॉटेलाक आयिल्लो लोक केदळा ती थंय वचून तांच्या उरलेल्या फ्रेंड्सांक ह्या हॉटेलाक आपूण हाडटात कित्याक म्हळ्यार एक फावटी रूच मेळटा एका मनशाक ते रूच मेळ्ळ्या उपरांत काल करता तो लोक वचून दुसऱ्यांक सांगता करेक्ट न्ही अळे ह्या हॉटेलांत अशें अशें बरें चिकन मेळटा अशें मेळटा तशें मेळटा म्हणून सांगतात ओके तशेंच हें जावन आसा आमचें क्रिस्ती जिवीत ओके क्रिस्ती जिवीत म्हळ्यार हें ओके क्रिस्ती जिवीत हांव आनी तुमी एक तंदुरी चिकना बरी जावन आमकां देव खंय खंय आपूण व्हरता पळय खंय खंय आपूण व्हरता पळय थंय पुरो वचून म्हज्या तोंडांतान येवची उतरां जावंक पुरो आमचे स्वभाव जावंक पुरो आमचे आलोचना जावंक पुरा हे पुरा पळयतना जेजू क्रिस्तूक आमी पळोवन आसात ओके आमच्या मुखांतर ओके जेजूक ती अनुभव करतात वय ओके केदळा आमी देवाचे उतर स्विकार करता पळय आनी त्या रितीन आमी जियेतना काल जाता आमचे स्वभाव चेंज जातात आमचे आलोचना पुरो चेंज जातात करेक्ट न्ही आतां वय तें पळयल्लें कशें ते चिकन केल्ले मनीस वचून आनेकल्याक सांगतात पळय आळे ह्या हॉटेलांत अशें अशें आसा म्हूण सांगून तशें आमकां आनेकल्यान पळोवन सांगचें वय आळे ही जेजूची मनशां ही जेजूची ते अनुभव तांणी करीचे आमकां पळोवन ओके जेजू सांगता ती उलोवन आसात म्हणून केदळा एक फावटी ती टेस्ट करतात पळय कितें ते टेस्ट तांकां मेळ्ळ्या उपरांत केदळा काल जाता आतां त्या चिकनाची टेस्ट मेळ्ळ्यानंतर ती वचून दुसऱ्या कडेन सांगतात तो लोक काल करता ट्राय करतात वय गी येतात न्ही सोदून वय येतात ओके आतां ती मात्र न्ही तांची शेजारची सांगतात म्हाका तुमचे कडेन एक आतां फॉर एग्जांपल हांव सांगचें आतां जेजू विशयान म्हाका कळीत आसा हांवें म्हजे स्वभाव चेंज केले हांवें म्हजें आलोचन चेंज केलें केदळा आतां आनेकलो मनीस चिंतता काले ओ आतां जेजूक तो अनुभव करनासा तर हांवें हाचे कडेन वचून विचारयेत कितें म्हाका म्हजे प्रॉब्लम आसा काले जाल्यार हांवें सांगयेत म्हूण सांगून तो लोक आशेता कोणाक देवाची उतराची जाणवाय ना पळय ती येवंक आशेतात केदळा काल जाता ती येवंक सुरू करतात शेजारची जावंक पुरो ती शेजारची सांगतात तुमचे कडेन उलोवंक आशेतात समाधान म्हणलें एक तांकां जायचें म्हणलें एक तांकां एक आशा आसता देखून ती काल करतात आमच्या मुखांतर आमच्या ती आमच्या की व्हड आसच्या त्या ब्रदरांक मेळोवंक आशेतात आनी ही आतां अशी अशी ह्या टिचिंगाक आयल्या उपरांत ती अशी जाली बरी जाली म्हूण सांगून जाल्यार ती रिट्रिटाक येवंक स्टार्ट करतात करेक्ट न्ही एक फावटी ताची रूच मेळ्ळ्यांत ती येवंक सुरू करतात आमी कोणाकी सोदून वचचें म्हणून आसा गी ना कोणाकी सोदून वचचें म्हणून ना इंत आमकां सोदून वेतात करेक्ट न्ही वय पूण आमी आतां इतले रिट्रीट अटेंड करता बरेंच बट आमी कितलीं जाणां जेजू खातीर आमी एक ह्या चिकना बरी जायचे म्हणल्या उद्देशांत वेता आमी एक खंयच्या उद्देशाक म्हणून वेता रितीरेक आमी ते आलोचन करता गी आमी एक ते एक चिंता दवरून येता गी या एक गोल या उद्देश आमी दवरून वेता गी हांवें ह्या तंदुरी चिकना बरी त्या म्हज्या भितर आसचें ते पुरा काडन करगोवन त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेझेन्सांत त्या उज्यांत हांवें करगोवन हांवें जेजूचे ते एक जिवीत अनुभव करीचे म्हूण सांगून कितले जाण आमी आशेता त्या उद्देशांत आमी वेता रितीरेक आमी थोडे फावटी आनीकय आमच्या मतींत तेंच आसा करेक्ट न्ही आमी कितले रिट्रीट अटेंड जाला जावंक पुरो आतां आमकां देवाच्या कृपेन आमकां पुरा आमकां जाणवाय आसा बट आमी मतींत आमच्या मतीर काल आसले ते म्हजो घोव म्हजे भयण म्हजे भाव बायल तेंत आसले करेक्ट न्ही
सक्कडी मुझे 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 म्हणून आमी चिंताव करेक्ट न्ही आनी की आमी स्वार्थान बरलो कोंबयो जावन आसा आता कोंबी मेल्या उपरांत ताच्या पिला विशयात आलोचन करता गी ना करता गी ताच्या जनरेशन विशयात आलोचन करता गी ताचे मुखले जिवीत काले मुखले मुखार ताची पिळगी कितें म्हणून ते आलोचन करता गी ना करेक्ट न्ही होय तशेंच कोणी आता हें पळया आमी रोमन्स 6:8 मागीर एक वय रोमन्स 6:8 पळया पहली सिस्टर आसा वाचिली सिस्टर आसा सिस्टर आसा आमी क्रिस्तांव संगता मेल्याव जाल्यार तशेंच क्रिस्त जियोंकी पावतले म्हूण आमी सत म्हणटा ओके पुरो सिस्टर मागीर आनीक फर्स्ट हें पळया मागीर 2 तिमोथी 2:11 एक फावटी पळया आंगी नाजाल्यार मागीर परतना आतां पाठी येया तें काल आसा ही ओके सांगणी सेम आसा ही वाचा सांगणी सिस्टर ही सांगणी निजायकी सारकी आमी ताचे सवे मेल्याव जाल्यार ताचे सवे जियेतले ओके तर दोनी उतर एकच सारखे आमकां सांगता न्ही बायबल वय सांगता आनी आमी खंयच्या कारणा की आमच्या कुटुंबा विशयांत या आमच्या घरचे विशयांत कंती करिना म्हणून सांगून करेक्ट न्ही वय आता आमी संपूर्ण जावन जेजू थंय मेला देखून क्रिस्ता खातीर आमी जियेताना ताच्या राजा खातीर आमी जियेताना आमचे कुटुंब आमी कशे चलोवन आसा म्हणून ताचे की पावरफुल रितीन तो देव चलोवन व्हरता करेक्ट न्ही आमी आमच्या कुटुंबा विशयांत या आमच्या पिळगे विशयांत आमी थिंक करीचे म्हणून आसा गी ना ना तो ताच्यात त्या प्लॅना प्रकार तो कसो चलोवन व्हरता म्हळ्यार आमी चिंतल्याच्या की चड रितीन 100 वांट्यांनी ते एक पावरफुल रितीन तो चलोवन व्हरता करेक्ट न्ही तशेंच हांगासर आमी आमचे ते सुक्यो वळखून घेवन सक्ता लागीं संधान करून काणगेचे आनी हांव म्हजें मन दुखोवन काणगेना आनी फॉर एग्जाम्पल आतां हर एक संगतेंत आमी थोडे फावटी उतरांत आसल्यार थोडे फावटी सडन एक सिच्युएशन येता सडन आमी एक फावटी काल म्हणटा त्या ओल्डाकात येता ओल्ड नेचराकत येता थोडे फावटी करेक्ट न्ही मन दुखोवन काणगेवचें जावंक पुरो या ताणें म्हाका अशें सांगलें तशें सांगलें म्हणटाना सडन आमी ते एक येता नेचर करेक्ट न्ही बट आमी हांगा काले करीचे म्हणून सांगल्यार फर्स्ट आमी आमचे सुक्यो वळखून घेवचे ओके कशें म्हळ्यार आमी सक्ता लागीं बरान आसचे ओके सदांची संधान कर काणगेवचें आनी आमी एक डिसायड करचें आनी मुखार हांव मन दुखोवन काणगेना म्हणलो एक घट्ट निर्धार घेवचो ओके आनी हांवें दुखोवन काणगेवचें मात्र न्ही आनी कोणायचें मन हांव दुखयना म्हणून सांगून आनी हांव जेजू खातीर जियेता म्हणून आमी सांगिजे ओके आमी हें करून दाखयचें सांगचें मात्र न्ही आमी करून दाखयचें ओके देवा मुखार आमी रिट्रीट आयल्या वेळार आमी एक निर्धार काण घेता हांव थोडे फावटी करेक्ट न्ही हांव अशें घरा गेल्या उपरांत हांव अशें आसता तशें अशें आसता म्हणून सांगून आसतान म्हाका नोट्स करीचे आसतान म्हाका देवाचे उतर चड आयकाचे सडीत रितीन हांवें काल म्हणटात त्या रिट्रीटाच्या हातून आसतना थंय आसचो लोक कसो आसता सकड एकच मनोभावांत येवन आसता आमी करेक्ट न्ही आमी ते आयकताना आमी एकच मायंडसेटाचे जावन जाता करेक्ट न्ही पूण तेंतावन आमी भायर येताना काल जाता परत्यान आमच्याच घरा येताना आमी परत्यान आमच्याच लोकांक पळयता करेक्ट न्ही हांगा आवय जावंक पुरो बापूय जावंक पुरो भाऊ जावंक पुरो भयण जावंक पुरो बट ते आमी ते 4 दीस कशें आसता तशेंच आमकां आसूंक जाता गी सडन घरा येयल्या उपरांत जायना पूण आमी काल करयेत आमी निर्धार काण घेवचे करेक्ट न्ही आमी आमकांच बदलून काण घेवंक आसा आमचो स्वभाव आमी चेंज करूंक आसा करेक्ट न्ही बट घरा गेल्या उपरांत काल जाता ते तेंच स्वभाव आसता करेक्ट न्ही पयलेंचे काल आसा तशेंच आसता आमच्या घरा कोणी आमकां एक फेवरेट एक वस्त आसता ते एक बरें आसा म्हणून काण व्हरतात आनी त्या जाग्यार खंयचें गी ताका रिप्लेस करूंक पोरणे वस्त हाडून दवरतात अशेंच आसा गे आमी आतां आमच्या घरा कोणगी एकलो येता ओके ते आमच्या घरा एक म्हजी फेवरेट एक वस्त आसता ओके कालय जावंक पुरो एक आयदन जावंक पुरो कप जावंक पुरो या एक फ्लावर पॉट जावंक पुरो कालेंगी एक आसता
तो मनीस पळयता आणि तो ते काण व्हरून दुसरे खंयचे की एक वस्तू दवरून चलता. आमी अशेंत करता गे रिट्रीटेक वचून ना अशेंच करता गी करिना आतां आमी करिना बट पयलीं आमी करनासले हांव करेक्ट न्ही होय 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 आमी करता जस्ट होय आमी जस्ट एक कवर अप करूंक काले करतले हांव एक पोरणे एक कालेंगे एक कवर अप करचे करेक्ट न्ही नव्या वस्तुराक पोरणे एक काले म्हणटात कट करून अटॅच केल्ल्या बरी करेक्ट न्ही आतां आमी कशे आसता मेल्ल्या कोंबे बरी आसता गी या मेल्ल्या कोंबेक जीव येवन चट्टांकी वचून पाड धरसो कोंबो जाता गी कशे आसता आमी मेल्ल्या कोंबे बरी आसता गी या मेल्ल्या कोंबेक जीव येवन चट्टांकी वचून पाड धरसो कोंबो जाता गी आतां घराची सोडया आतां रिट्रीटेक आयिल्ल्या वेळार रिट्रीट सेंटरांत आमकां एक कालिंगी एक सिच्युएशन जाता आमकां कालिंगी एक सोडून जाता थंय ओके मे बी ते आंतून जाला थोडे फावटी आमी डॉमेट्रींत आनी पुरो पळयला जावंक पुरो ती सिच्युएशन्स ओके एका बेड्डाच्या कुशीन लागीं आनी एक बेड आसल्यार मोतींत एक आलोचन येता गी ना तें बेड म्हाका जाय आहलें ते वयले बेड म्हाका जाय आहले सेकेले बेड म्हाका जाय आहले म्हणून तशें पुरो आमी आलोचन करता ताड्यान करेक्ट न्ही त्या वेळा आमी काल देवाचे उतर प्रकार थिंक करता हांव कितें ना ना कित्याक हांव म्हाका जाय म्हणलें ते एक स्वार्थ करेक्ट न्ही म्हाका यात्त जाग्यार म्हाका न्हिदाचे या वयलो जागो म्हाका जायचे आमी पयले आयिल्ले हांव तशें पुरो ते चिंतल्यार देवाच्या उतरा प्रकार आमी आलोचन करतात आसा गी ना तर रिट्रीटेक येवन आमी काल फायदो आसा गी काय फायदा ना आणि आनीक सांगचे जाल्यार आमी पुरो पयले हांव देवाच्या उतरांत आसली मनशां ओके आतां ते एक नवीत मनीस येता म्हण चिंतया नवीत एकली मनीस येतात मनशां येतात ते ओके ती तांणी फर्स्ट टायम येवचे बट आमी एक 10 फावटी येवन जाला ते आतां तेंच एक्झाम्पल काण घेया ते डॉमेट्रींत फॉर एक्झाम्पल आतां ती नवी मनशां आयली तांचे लागेज तुमच्या बेड्डा वयर दवरला म्हण चिंतया आमच्या आमी थंय गेल्या आमच्या ते बेड्डा वयर दवरला म्हण चिंतया त्या वेळार आमकां काले जाता त्याला काले सांगता आमी ये ही मुझे बेड पोरगी नवीन ती हा मुझे बेड ताचे दोन नाका म्हाका न्हिदोंक तशें सांगता आमी करेक्ट न्ही ते सामान घे आमी करचे तसोच आमचे ते स्वभाव पळोवन आमचे ती आमी ती करची रीत पळोवन ती मनशां येतात गी नेक्स्ट टायम रिट्रीटेक येनात खंडीत येवची ना करेक्ट न्ही ओके तर तशेंच ही आतां आमी त्या काल म्हणटात त्या कोंबये बरी त्या मेल्ल्या कोंबये बरी जी आमी सांगलें पळय तशेंच आतां काल जाता की म्हळ्यार आतां मेल्ली कोंबी एक कोंबी मेली म्हणून चिंतया आतां ती कोंबी मेलीच आतां हांव आनेकल्याक फॉर एक्झाम्पल आतां लागेजच्या विशयांत सांगचें जाल्यार हांव आनेकल्याक कोणें वयर दवरल्या गी ती म्हजी लागेज तांकां हांव काल म्हणटात एक तांकां एक बरें एक टेस्ट बरी हांवें एक चिकन जायची जाल्यार तांणी म्हज्या थंय पळयचें जाल्यार हांवें काले करयेत त्या टायमार आतां अशें कालें विचारून दिता ओके फॉर एक्झाम्पल आतां ती वयर दवरूंक आतां म्हजी लागेज हांवें ते वयर दवरला ती काण हांव सकयल दवरता ओके तुमी वयर न्हिदा आमी सकयल न्हिदता म्हणून सांगतना ते एक बरेंपण तांणी पळयतना तांणी खुशी पावतात वय गी ही पुरा रिट्रीटेक येतात मस्तू पट्टी आयलां ती रितीरेक तांचे स्वभाव पळयतना काल जाता ही जेजू चिंत म्हणून ती जेजूचे अनुभव करतात करेक्ट न्ही हांवें तें सोडून अशें सांगल्यार जाता की ती म्हजी लागेज म्हाका ती वयर न्हिदची म्हाका सकयल देवंक जायना म्हाका गांठयो दुखतात तशें म्हण सांगून हांवें तशें केल्यार तें हांवें काल केल्लें बरें जालें हांवें म्हजे ते काल ते कोंबी कशे ते पुरो करगून भायर घालता पळय तशें ते भायर घाल्ल्या बरें जालें गी ना हांव आनीक स्वार्थान जियेत आसा करेक्ट न्ही तर आमी काले करीचे आमी सोडून दिवचे करेक्ट न्ही सोडून दिवचे आतां कशें आसा आमी सांगूंक मस्त इजी जाता हें पुरा करेक्ट न्ही बट करूंक थोडे फावटी कश्ट जातात करेक्ट न्ही आमचे म्हणल्यार एक येता ना आमचे एक काल म्हणटा कम्फर्ट झोन आमी ताच्या विशयान आमी थिंक करतना आमकां काले जाता आमी ते थोडे फावटी फॉलो करना आमी आमकां विसराता आमी देवाचें उतर आयकता म्हणल्यार आमी विसरता थोडे फावटी ते कस जातात आमकां
करेक्ट न्ही कित्याक कसं जाता कित्याक आमी आनी मोरूंक ना ती कोंबी कशी मेली पळय आनीक लाग जीव दिवच्या खातीर ती कशी मेली पळय तशी आमी मोरूंक तयार ना ओके आनीक जीव आसा आमकां ओके जीव असल्या खातीर आमकां कश्ट जावन आसात करेक्ट न्ही आता मेल्ले तर काले जाता एक पटी तंदुरी चिकन जाल्या उपरांत नेक्स्ट सापचे तानी गॅरंटी असता करेक्ट न्ही सापचे सापतातच करेक्ट न्ही इवन जीव असताना कोंबो जावन सकाळी वचून बोनसोन आसला जावंक पुरो सो आता ती कोंबी तेंत कोंबो या कोंबी काले जावंक पुरो ओके ती मोरच्या पयले ते तंदुरी चिकन जावंकच्या पयले ती वचून सकाळी बोनसयतली जावंक पुरो करेक्ट न्ही लागीं येतात गे म्हज्या म्हण सांगून सक्कड कोंब्यांक धांवडून वतलो जावंक पुरो करेक्ट न्ही बट एक पटी ताका त्या रॉडाक शिरकल्या उपरांत काले जालें एक पटी आमी मेल्या जाल्यार सक्कांच्या तोंडा भितर वेता करेक्ट न्ही होय. त्या दळा सक्क सापोन खातात त्या दळा दुखता म्हणून जेजू जेजू म्हाका दुखले म्हाका मस्त दुखतेत आसा म्हणून सांगून बॉब घालता गे आमी जीवच आसा ना न्ही बॉब घालूंक जाता गी ना नाही. इतले मुशेर सक्कडी कोंब्यांक इवन त्या पिलांक कोंबो जावन सापोन पडून आसली आमी एक पटी मेल्या उपरांत त्या तंदुरी चिकन जाल्या उपरांत नेक्स्ट सगळ्यांच्या तोंडाक कोणी येऊन दित बोरी या पाड म्हणच्या कोणी येऊन दित पिवंडो येवं की पुरो या सगळ्यांच्या तोंडाक एक पटी सापचे तसली वस्त जावन पावता आमी करेक्ट न्ही आनी सापता ना आमकां दुखता गी देखून कोणी कालें चिंतून दित म्हाका दुखाना कोणी येऊन दित ओके ती सामानांत मोस्कर नासात पाटी सुरी घालून आसात कालेय आसूं दी हांव तंदुरी चिकन जावन आसा म्हणून हांवें तिंकरीचे पयले ऍटलिस्ट हांव आसता मुशेर साबून टेस्ट पळोवन दित मागीर जाल्यार दुसऱ्या कडेन वचून दित म्हणून हांवें तशें तिंकरीचे देखून तूं कोण आसा गी कोण सोडून वेता गी म्हाका कांयच दूख जायना म्हाका गोत्त आसाजे तंदुरी चिकन जाल्या उपरांत साबून काण घेवचे कॉमन आसता म्हणून म्हाका कातातूत म्हणून गोत्त आसाजे म्हाका ते जावन आसा निज आराधन म्हणून सांगल्यार आता आराधन म्हळ्यार इगर्जेक वचून स्लो म्युझिक घालून हालेलुया दोळे धांपून आमी रडचे फील करन सिंग करचे ते न्ही आराधन ओके रडचे आनी रडचे आराधन न्ही रडचे एक फिलींग इमोशन जावन आसा फॉर एक्झाम्पल आमी फिल्माक येता ते एक इमोशनल फॅमिली एक सेंटिमेंट मुवी जाल्यार सट्ट रडून भायर येतात करेक्ट न्ही काल फिल्म म्हणून करेक्ट गी ताचे थंय ताचे अर्थ काले लोकांचे एक फिल्म आमच्या दोळ्यांत तुका हाडयता संवसाराची एक मुवी आमच्या दोळ्यांत तुका हाडयता करेक्ट न्ही ताका खंयच्या कारणान की आराधन आध्यात्मिक म्हणनांत ओके आध्यात्मिक म्हळ्यार दोळ्यांत तुका घालची न्ही स्पिरिच्युअल म्हळ्यार रडचे न्ही देखून देव सांगता भावनात्मक व्यक्ती जावन जिये नाकात म्हण सांगून म्हळ्यार इमोशनली जावन जिये नाकात म्हण सांगून मगर आत्मिक व्यक्ती जावन तुम्ही जिया म्हणून जेजू सांगता आमकां ओके आत्मिक व्यक्ती म्हळ्यार देवान ताच्या उतरान काल परत सांगलां पळय त्या प्रकार जिवची व्यक्ती जावन आसा आमी ओके देखून आका म्हणचे आराधन म्हण सांगून समजलें की तुमकां तशेंच आमी आतां आराधनाच्या विशयांत इतले पळय आयकलें आतां आमी रोरिंगाच्या विशयान ती मस्त शिकल्या करेक्ट न्ही आमी आयकलां सुमार संगती रोरिंगाच्या विशयान करेक्ट न्ही रोरिंगा आमकां मस्त गरजेचें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार चड करून संगतेक लागून कित्याक देवाचे उतार केदळा प्रगट जाता ते काण नोरूंक सैतान ताचे प्रयत्न करत आसता करेक्ट न्ही हें सत कोण की कळ्ळ नजो म्हण सांगून करेक्ट न्ही आतां सत कळ्ळ्यार काल जाता सत लोकांक कळ्ळ्यार केदळा मेळटा पळय सकाळीं सुडका मेळटा म्हणून ताका सैतानाक गोत्त आसा देखून तो राखून आसता करेक्ट न्ही आयज दिसा आमकां सगळ्यांनी देवान एक अवकाश दिला करेक्ट न्ही देवाचे उतार आयकोंक आनी आमी कितले सडीत शिकता आमी कितले सडीत तितले आमकां सुडका मेळटा ओके देवाचे उतार आमी कितले नियाळ करता आयकता ओके दीस आनी रात आमी ताचो काले म्हणटात नियाळ करता पळय तितले सड आमकां आमी सुडका सोडून घेता आमच्या जिवितान ओके आमच्यो मस्त गरजो आसात करेक्ट न्ही पूण त्या गरजेच्या की चड आमी देवाचे उतार चड आनी चड आमकां मेळोन आमी मेळोवंक आमी गरजो करीचे ओके काल देवाचे उतार आमी उसारल्यार पावना आमी हर एक दीस एक कितले जाता तितलो वेळ आमकां देवान इतलो टायम दिला करेक्ट न्ही आमकां सकाळी जिवंत उठयला जाल्यार ते देवाचे एक
योजन करेक्ट नाही तर आम्ही खाली आमचे या संसाराचे काम करून आम्ही टाइमपास करचे नाही करेक्ट नाही आमका मस्त विषयात आम्ही शिकता देवाच्या उतरान शिक आम्ही सडीत तरान आम्ही अन्य भाषेच्या विषयान शिकता गरजेच्या विषयात आता शिकून असा करेक्ट नाही ताचे इम्पॉर्टन्स आमकां गोत आसा आमकां मेळिल्ले ते गिफ्ट आमी भितर दवरून काण गेल्यार जाता की आता एकलो मनीस तुमकां येवन गिफ्ट दिता बट ते गिफ्ट उक्ते करूंक तुमकां फुरसतूच आसना ओके बट ते कोणाक लॉस दिल्ल्या मनशाक लॉस जाता की ना आमकां ते लॉस जाता करेक्ट न्ही आमी ते उक्ते करून पळोवना आमचे ते भितर काल आसा म्हणून आमकां गोत्तू ना करेक्ट न्ही बट तुमकां एक कळीत आसा की म्हळ्यार ताचे भितर एक गिफ्ट आसा म्हणून कळीत आसा बॉक्सा भितर गिफ्ट आसा म्हणून कळीत आसा बट ते काल कितें म्हणून हांवें उक्ते करून ताचे काल म्हणटात म्हज्या दोळ्यांनी हांवें खुद्द पळयना जाल्यार म्हाका काले म्हणे उपयोगाक पडटा कितें ना करेक्ट न्ही ताचे उपकार म्हाका पळायचे जाल्यार हांवें ते उक्ते करून पळयचे करेक्ट न्ही ओके आता आमच्या जिवितांत कसले पुरो अडखळ आसूंक पुरो मस्त जाणांक देवाच्या उतरांक येवंक आशा आसता पूण म्हाका येवंक जायना थोडे फावटी करेक्ट न्ही एक ना एक अडखळे आसतातच थोडे फावटी आमकां अशें टिचिंगांनी पुरो आसतना थोडे फावटी रातीचे जावंक पुरो दिसाक जावंक पुरो थोडे फावटी आयकूंक आमकां मस्त तरेचे अडखळे येतात कले ना कले सिच्युएशन्स येवंक पुरो ओके पूण आमी खंयच्याय एक कारणाक लागून आमी रेतीरेक हें नासतना ह्या मागण्या आयकनासतना रावंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमकां गोत्त आसा आमचो उद्देश कितें म्हूण सांगून ह्या संवसारांत करेक्ट न्ही आतां कले पुरो अडखळ येतात ते पुरो देवान दिवचे की देवान दिवचे न्ही करेक्ट न्ही पूण हाचे मध्ये ह्या पुरा सिच्युएशनामध्ये इफ तो व्यक्ती एक निर्धार काण घेता जाल्यार हांव देवाचे उतर आयकचेच म्हणून सांगून हांवें रिट्रीट अटेंड करीचेच म्हणून सांगून त्या दळा तो ते एक निर्धार काण घेता की त्या दळा देवाच्या उतरांची सकत आमकां एक एक जिवितांत खंय व्हरून पावयता की म्हळ्यार एक उंचायेच्या जाग्यार व्हरून आमकां पावयता नांतर काले जाता सैतानाची सकत उबा आसता आमच्या जिवितांत ओके आणि त्या सक्तेक लागून तो आमकां दामून दवरता आज नाका फाल्यां वच फाल्यां आयक फाल्यां नोट्स कर परवां आयक अशी आलोचना आमच्या मतीक घालनच आसता तो करेक्ट न्ही आळसाय म्हणजे आता आळसाय थोडे फावटी जाता आमकां आतां हें उक्तें केल्ल्या तक्षण या टिचींग ऑन केल्ल्या तक्षण थोड्यांक न्हीद येता थोडे फावटी नोट्स बरोवंक जायना हें बरो जावचें कशें तो दामून दवरता करेक्ट न्ही देखून आमी कितें करीचें हांगा आमच्या मागण्याचें बोळसड गरजेचें आमकां ओके कित्याक तो मनीस येवंक शकता पूण येवंक जायना ताका आतां आमचे मागणे काले जायचे ओके काले जायचे आमचे मागणे ताच्या जिविताचे सक्कड काळ्या अडखळ आसात ते नास जावंक आमी गर्जना करूंक जाय करेक्ट न्ही आतां आमी उपरांत आसा आतां आमी उतरांत आसा तशें जाल्ल्यान आमकां गोत्त आसा काले म्हूण सांगून पूण नवतो मनीस आयलो जाल्यार तो चिंता कित्याक आतां फॉर एग्जांपल आमच्या आतां रिट्रीटाक येताना थोडे फावटी चिंतात लोक उणे आसा तशें आसा अशें आसा पुरा म्हणून जाल्यार पुरो आलोचना सैतान घालता तांच्या मतीक करेक्ट न्ही आतां लोक ना म्हणल्यानंत तो नेक्स्ट टायम काले चिंता तो मनीस येवंक रेडी आसता की तो आज एक दीस येता तो बट लोक नातरल्यान पळोवन तो काले चिंता हांगा कोण येना दिसता म्हूण सांगून नेक्स्ट टायम तो येवंकूच येना करेक्ट न्ही आमच्या जिवितांत केदळा कश्ट येतात आमकां केदळा फेस करूंक जायना त्या वेळा आमी चिंता खंय धांवचें म्हूण सांगून पूण आमकां हो एक वर्त अवकाश देवान दिला करेक्ट न्ही खंयच्या रितीन आमी आमकां दिसनातल्या त्या संगतीचेर विश्वास दवरचो आनी आमी केदळा त्या दिसनातल्या संगतीचेर विश्वास दवरता आनी तशेंच आमच्या जिवितांत ते घडोवन येता करेक्ट न्ही आमी कितें आलोचन करता तशें आमी आसा खबर न्ही ओके आतां आमी गलात्यरांक बरयलें पत्र अध्याय 3 गलातियन्स 3:28 पळया ह्या फुडा सुदेव आणि ग्रेक गुलाम आणि स्वतंत्र दादलो आणि स्त्री म्हणलो भेद तुमच्या मध्ये ना तुम्ही समेस्त जेजू क्रिस्तात एक ओके ते लास्ट उतार सांगचे पळयला आमी तुमी आमी सोमेस्त जेजू क्रिस्त एक म्हणून आसा करेक्ट न्ही
वय आम्ही क्रिस्त सवे आसांगी सदांकाळ आसांगी या थोडेपटी मात्र आसां सदांकाळ आसा अगे तर क्रिस्त सवे आसां तर आमचो अनुभव कसो आसा आता हर एक दीस आमचो अनुभव कसो आसा थोडे पोटी न्ही हांवें सांगचे हर एक दीस हर एक घडी कशें आसा आमचे अनुभव कशें आसात कितें आसात आमी सगळी पात येतांगी आमी क्रिस्त सवे आसा म्हूण सांगून ओके आमी क्रिस्त सवे आसां तर हर एक घडी आमी कितें अनुभव करता कसो आसा जे आमचो अनुभव कसो आसा जे म्हणून विचारना कसो आसा म्हणून विचारनासा आमच्या जिवितांत समस्या येताना आमी देवाचो अनुभव करतांगी आमी आमच्या जिवितांत समस्या येताना आमी देवाचो अनुभव करतांगी आमी प्रार्थना करतांगी प्रयत्नच करता आमी हो प्रयत्न म्हणलो शब्द केदळा वापरतांगी प्रयत्न म्हणलो शब्द आसा पळय आमी केदळा आमी उसारतांगी त्या आमी सलवणेची व्यक्ती जावन आसा म्हणून अर्थ ओके केदळा हांव प्रयत्न करता म्हणून सांगतांगी हांव ट्राय करता म्हणून सांगतांगी हांव एक व्हडलो सलवणेचो व्यक्ती जावन आसा एका वेळार म्हज्या मतींत हांव प्रयत्न करता म्हळ्यार आलोचन करता तर हांव एक सलवण जोडिल्लो व्यक्ती जावन आसा ओके ते हांव प्रयत्न करच्या पयलेंच हांव आलोचन करता जाल्यार हांव एक सलवणेचो मनीस जावन आसा कित्याक हांव केदळा प्रयत्न म्हणलो शब्द वापरतांगी हांव म्हज्याच बळान प्रयत्न करता ओके ते हांव केदळा ते वर्ड यूज करता पळय प्रयत्न करता म्हणटा पळय ते सर भावार्थ आसाना ओके केदळा ट्राय म्हणटा पळय तेदळा ते हांव या तूं ओके हांवें आनी तुवें प्रयत्न करचे ओके हर एक घडी आमच्या जिवितांत आमी देवाचो अनुभव करीचे पूण आमकां एक फोन कॉल आयिल्ल्या वेळार काल जाता आमी एक कोणेंगी आमकां फोन कॉल करून एक कोणेंगी एक मनीस कालेंगी उलटा उलयल्या तक्षण आमी काल करता आमी शांतयेन आयकतांगी सडन आमी आतां तोंडार आमी सांगता न्ही हर एक घडी आमच्या जिवितांत आमी देवाचो अनुभव करीचे म्हूण सांगून आमी अनुभव करतेच आसा म्हणून सांगता एकलो मनीस कॉल करता आनी सरसरी उलयता आमकां ओके त्या वेळार आमी कशें आसता आमचे कंट्रोल चुकता की ना चुकता उगी हा त्या वेळार आमच्या मतींत देवाचो अनुभव देवाचे बरेपण आमी अनुभव करतांगी ना सरसरी आमी उलयता थोडे पटी करेक्ट न्ही आमी चिंतया जस्ट सांगचे सरसरी उलयता म्हणून सांगचे न्ही बट आमी चिंतया एक फोन आयले कॉल आयले तो आमकां एकलो सरसरी उलयता आमी सरसरी उलयता म्हणून चिंतया तेदल आमच्या मतींत देवाचो अनुभव जाता गी त्या देवाचे बरेपण आमी अनुभव करतांगी ना पयलीं आमकां देवाची उतराची ओळख नासलेली करेक्ट न्ही पयले पुरो आमकां गुर्तू नासलें पूण आतां तर आतां आमचे थंय काले वळाचे आमचे थंय काले वळाचे देवाचो मोग करेक्ट न्ही कित्याक हांव आत्मीक जावन मासा रक्ताक होंदून आसां जाल्ल्यान तो अनुभव आमचे थंय करूंक जायना थोडे पटी हांव खंयसर म्हजे दिश्ट कोसोन आसा ते गरजेचे जावन आसा आमकां आसचे ते 24 घंटे 24/7 हांव क्रिस्त सवे आसा म्हणून कन्फेस करता तर हांव निजायकी ते अनुभव करन आसांगी जे कितें देव हांवें अनुभव करीचे म्हणून आशेता या आमी अशें आलोचन करता हांव काल आलोचन करता तेंच अनुभव करता आमी आतां भायल्यान पळयता आनी कसो लोक म्हाका अटॅक करता हें पळोवन हांव म्हजें आलोचन बदलिता तर हांव देवाच्या उतराच्या विरोध वचून आसा म्हणून अर्थ इफ तो मनीस म्हाका सरसरती उलयता जाल्यार हांव त्या वेळार हांव तोंड दपून ओगीच रावन जाल्यार त्या देळा जावन आसा ते हांवें अनुभव करचे ना इफ तो एकलो मनीस म्हाका सरसरी उलयता आनी हांव सरसरी उलयता जाल्यार ते काल जाता देवाच्या उतराक विरोध वेचे जावन आसा समजलें गी त्या वेळा हांवें सांगून फायदो ना हांव क्रिस्त सवे आसा म्हूण सांगून करेक्ट न्ही त्या वेळा हांव क्रिस्त सवे आसांगी तशें पुरो हांव सरसरी हांव परतन ताका रिप्लाय करता जाल्यार हांव ताचे क्रिस्त सवे आसा गी त्या वेळार हांव क्रिस्त सवे ना हांव क्रिस्त तावन भायर आसा पळय गी त्या वेळा आमी सांगता गी हांव प्रयत्न करता प्रयत्न कर नासा म्हूण सांगून
हे आलोचन आमकां सलोनेक व्हरून पावयता. बायबलांत खंयसरी ना भावार्थ्यांनी प्रयत्न करीचे म्हूण सांगून. खंय जाल्यार आयका लागीं तुमी भावार्थ्यांनी प्रयत्न करीचे, ट्राय करीचे म्हूण सांगून खंय जाल्यार आयका लागीं बायबलांत ना. करेक्ट न्ही? बायबल आमकां सांगता एकच भावार्थ्यांक एकच एक उतार आसा, सतमान म्हूण सांगून. करेक्ट न्ही? सतमान म्हणून. तर म्हाका आनी तुमकां प्रयत्न म्हणलो सोदूच ना. कित्याक आमी क्रिस्त सवे आसा. जो कोण या संसाराच्या सिस्टमा प्रमाणे जियेता तांकां मात्र हे प्रयत्न म्हणले उतार कळले गी. तांकां देवाच्या उतराची वळख ना. त्या देखून कित्याक म्हळ्यार संसार सांगता ट्राय अंटील यू सक्सीड म्हूण सांगून. करेक्ट न्ही? आनी आमी हेंच आमच्या जिवितांत लागू करता. आमी क्रिस्त सवे आसल्यार थोडे फाटी आनी आमी हर एक फाटी चलवता. चलवल्या उपरांत काय जाता परतान आमी देवाचे पांय वळयता. करेक्ट न्ही? करेक्ट न्ही? एक एक्झाम्पल आमी काडून घेया. ओके, एक कपल्साचे एक एक्झाम्पल काडून घेवचे जाल्यार ओके, बायल आपल्या घोवा विशयांत एक कंप्लेन करता. म्हजो घोव असो करता, तसो करता, तो असो तो तसो म्हूण सांगून. ओके, एक आमच्या एक सिस्टरी कडेन कॉल करून सांगता तसं म्हूण चिंत्या. एक देवाचे उतार दिवचे तसल्या व्यक्ती कडेन सांगता म्हूण चिंत्या. जाल्यार ती सिस्टर ताचे लागीं विचारता, त्या बायले लागीं विचारता, तूं टिचींग आयकता गी म्हूण सांगून. ताका ती बायल म्हणटा वय म्हूण सांगून. तूं जागृताय उतार आयकता गी म्हणून विचारता. ती येस म्हणटा खंय. आका तुवें येस म्हणून सांगली बट फोनार तुवें काल उलयलें म्हणून विचारता खंय. ती देवाचे उतार आयकता जाल्यार त्या घोवा विशयांत कंप्लेन करता लेगी करिना. तिने करेक्ट देवाचे उतार आयकल्ले तर तातून तिचे मन बदलावण करून तिचे स्वभाव तिने चेंज करणं मागीर त्यात उतराच्या दृश्टेन तिच्या घोवाक पळयले तर तो कालेय करता जावंक पुरो. सिच्युएशन तशीच आसा जावंक पुरो. ओके, बट त्या घोवा विशयान ती कंप्लेन करता लेगी देवाचे उतार करेक्ट आयकल्ले तर. आता आमी हे उतार आयकता न्ही, हे टिचींग आमी आयकता न्ही इतल्या वर्सां न्हू. आमकां कंप्लेंट करूंक उत्तेजन दिता गे टिचींग ना दिना. ना न्ही. आमकां ना. म्हणूंक या पुरपुरूंक आमकां शिकयता गी. ना. अनेकल्या कडेन वचून झगडूंक शिकयता गी. आमच्या हक्कां खातीर आमी झगडीचे म्हूण सांगून आमकां शिकयता गी. ना. आमी काले पळयता ताचे वयर भरोसो करूंक आमकां आमी खंयचे पळयता पळय ह्या संवसारांत ताचे वयर आमी भरोसो दवरूंक आमकां शिकयता गी हें टिचींग. ना. या आमी भावार्थान चलाचे म्हूण शिकयता गी. अवस्थान आमी करायची. भावार्थान चलयचे म्हूण शिकयता. करेक्ट न्ही? होय. आमकां काल्या खातीर विंचला भावार्थान चलोवंक गी या आमकां काले दिसता त्या वाटेर चलोवंक गी. अवस्थान चलो. करेक्ट न्ही? आतां ती बायल काले उलोवन आसा ते पुरो फॅक्ट्स. करेक्ट न्ही? ते होय. सत न्ही, फॅक्ट्स ते. ती सिच्युएशन्स ती सांगून आसा. ती तिच्या दोळ्यांनी काल पळयलां तें ती सांगून आसा. करेक्ट न्ही? आता प्रॉब्लेम खंयचेर आसा? कोणाचेर आसा प्रॉब्लेम? त्या घोवा लागीं की या प्रॉब्लेम हिचे थंय आसा गी? आता कोण तिचेच तिचेच कोण देवाचो उतार आयकोन आसा? आयकोन आसा आनी प्रॉब्लेम तीच उलयता. आता तो घोव जाल्यार देवाचे उतार ताका गुत्तू ना. तो घोवाक देवाच्या उतराचे रूच ना. तो आयकत येत ना. पूण ही बायल आयकत येत आसा न्ही. होय. ही बायल देवाचे उतार आयकोन आसा न्ही. आता देवान कोणा लागीं आशेवयेत ते पळयनासलें पळोवंक कोणा लागीं आशेवयेत? या बायले लागीं गी या त्या घोवा लागीं? बायले लागींच अशें कित्याक तिका उतर आयकता न्ही ती. पूण तिणें करेक्ट न्ही मन सिस्टर? करेक्ट न्ही सिस्टर? समा न्ही? होय बायलेन उतरां ती. होय. आता काय देवान कोणा लागीं आशेवयेत? हिच्या लागींच. करेक्ट न्ही? बायले लागीं आशेवयेत. ओके, इपूण काले सांगता हांव आयकोन आसा म्हणून सांगता. करेक्ट न्ही? तर आमी कोणाक सांगयेत तूं पळयनासलें पळयचें म्हूण सांगून या बायले लागीं गी या त्या घोवा लागीं? या बायले लागींच. करेक्ट न्ही? आता ही बायल टिचींग आयकता जावंक पुरो. आमी सूख म्हूण सांगचे नाका. पूण खंय एका कडेन ब्लॉक जाला भितर. करेक्ट न्ही? थोड्या होय. एरियांनी आनीक ती समजणीकाय समा मेळ्ळो ना. आता सुरू आमी आयकतना आमकांय तशेंच जावन आसलें. करेक्ट न्ही? आमकांय सडन चेंजीस करूंक जायनासलें. पूण केदळ आमकां देवाचें उतर हर एक दीस आमी आयकता
आमच्यांत स्वभाव आम्ही मोरून खाण घेता करेक्ट नाही ते होय. पहिल्याचे सेम आम्ही सांडले आता आम्ही देवाच्या उतरान नवे मन घेतला करेक्ट नाही तशेंच या बहिणी लागी तशेंच या ती बायले लागी काही याकडे ब्लॉक झाला कडे एरियान तिका ती समाकट ती समजून काय तिका मेळनासले वरवी अशें जाला आता ती टीचिंग ऐकून आसा पूण ती काल ऐकून आसा त्याप्रमाणे ती कार्य करतेत आगी ती करतेत ना हांव पूर ऐकता म्हणटा ती नोट्स करता म्हणटा इतल्यांक कर न तुझे चिंता तुवें चेंज जायना करना जाल्यार ती काल करनासा ती स्ट्रॉंगली पातयेवन आसा तिच्या ते काल सिच्युएशन्स आसात ते फॅक्ट्स आसात ताचे वयर तिने भरोसो दवरला करेक्ट न्ही तो गो कितें पूर करनासा तेंच ती पळोवन आसा पूण हांवें देवाच्या उतराच्या प्रकार हांवें त्या दृश्टीन पळयल्यार म्हाका ताचे ते कालेमणी सूख दिसता गी दिसना वस्तुना पळय केदला म्हणशेर आमचे दोळे त्या गव्हाच्या करण्यो पळयतात तेदोळ पर्यान थंय कालेमणी बदलावण जाता गी त्या गवात कालेमणी बदलावण दिसता गी जायना दिसना खंडीत दिसना कितली वर्सां जावंक पुरो 15 जावंक पुरो या 20 वर्सां जावंक पुरो हे आमी सांगतना आमकांच आमी लागती करया थोडे विशय कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत अशें जाला जावंक पुरो करेक्ट न्ही कित्याक म्हळ्यार ह्या एग्जाम्पलांत आमी शिकता गी खंय आमी शिरकाल्या गी म्हण सांगून थोडे फावटी आनी आमी चिंता आमी उतरांत आसा बट भितर वचून उस्तून पळयल्यार आपळे आमी देवान सांगिल्ले परी करची व्यक्ती न्ही आमी थोडे फावटी आमी चुकून पडटा बायबल आमकां सांगता तुमी आयकोनची मनशां जावंक पुरो पूण तुमी कितें कार्याक ते कार्याक घालची न्हय म्हणून सांगता करेक्ट न्ही थोडे फावटी आमी कार्याक घालना जावंक पुरो आमचे ते सूख जाता थोडे फावटी करेक्ट न्ही बट देवान आमकां आपयलां कित्याक म्हळ्यार ताच्या उतरा प्रकार आमी कार्य करचें म्हणून सांगून समागी हर एक दीस आमच्या मुखार मस्त चॅलेंजेस असतात करेक्ट न्ही सगळ्यांकी असतात प्रीच करतल्यांकी असतात ऍक्च्युली तांकां परत चडच असतात करेक्ट न्ही तांकां इतले प्रेशर आसता चड प्रेशर आसता आनी सैतान तांकां जाय जाल्लें पूर आट घालूंक प्रयत्न करता पूण जाल्यार देवान आमकां विंचून हाडूंक अवकाश दिला करेक्ट न्ही आमकां चूज करूंक अवकाश दिला आता आमचे वयर येवंसो तो दबाव विशांत आमी चिंतून बसल्या तर देवाची महिमा आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक पावतले गी ना पळोवंक जायना खंडीत जायना इवन जे क्रिस्त सगळे आसात पूण म्हज्या दोळ्यान दिसता ह्या कार्या वयर हांव म्हजी इश्ट दवरता तर म्हज्या जिवितांत म्हाका कांय बरेंपण जावचें ना करेक्ट न्ही आमी उतर आयकतना जावंक पुरो आमी बसून आसल्या जाग्यार जावंक पुरो आमकां एक ना एक रितीन दबाव आसतलोच आमची मोत आमकां खंय खंय व्हरून पावयता करेक्ट न्ही तर आज आमी निर्धार घेवंक आसा आमी आमचें मन खंयसर खंयसून दवरता म्हणून करेक्ट न्ही खंयसर आमी दवरीचे खंयसर खंयसून दवरीचे म्हणून आमी आज एक निर्धार घेवचे देवान म्हळा आमचे ध्यान आनी मन देवाचे उतराचेर आसाचे म्हण सांगून आनी त्या उतराचेर आमी दीस आनी रात नियाळ करीचे म्हण सांगून उतरांनी क्लियरली बरोवन सांगला करेक्ट न्ही आता सवाल कालेंगे म्हळ्यार आमचे ध्यान आनी मन देवाच्या उतराचेर आसा गी आमी सांगता आमी क्रिस्त सवे आसा म्हण सांगून करेक्ट न्ही आमचे चिंता क्रिस्त सवे आसाचे फर्स्ट करेक्ट न्ही आमचे चिंता बदलिना जाल्यार आमी क्रिस्त सवे आसा कुडींत या रक्तमासांत जियोंचे म्हण करेक्ट न्ही कुडींत वा रक्तमासांत जियोंचे म्हळ्यार म्हज्या दोळ्यांक काल दिसोन आसा पळय मे बी सिच्युएशन्स काल प्रॉब्लेम्स हांव पळयता पळय ते पळोवन ताका होंदून चलचें आनी त्या प्रमाणे निर्धार घेवचे हे जावन आसा काले रक्तमासांत जियोंचे ओके आता दोन्ही आमच्या हाताचेर आसा गी दोन्ही आमच्या हाताचेर आसा करेक्ट न्ही आत्म्यान चलचे आमच्या हाताचेर आसा कुडीन चलचे आमच्या हाताचेर आसा करेक्ट न्ही ओके देवाचे कांय काम ना हातून पूण देव एक काम करता तें जावन आसा सायबा वर्तें
सुपर नॅचरल म्हणतात ताका. आम्ही दोन्ही वाटेन चलताना हे सुपर नॅचरल पावर आमचे भितर येता. केताळा हांव विंचून काडटा गे आत्म्यान चलता म्हणून सांगून केताळा आम्ही आत्म्यान चलता म्हणून विंचून काडटा गी सैमावरती सकत म्हजे भितर येता आणि ती जावन आसा पवित्र आत्म्याची उदेशी. आणि हाचे मुखांतर काय जाता, हाचे मुखांतर म्हाका आत्म्यान चलोवंक आधार मेळटा. ओके, तशेंत आता हांवें कुडींत चलता म्हणून निर्धार घेवन गेल्यार ती खंयचे सकत उपजाता थंय सैतानाच्या राजाचे सकत उपजाता. करेक्ट न्ही? दोन्ही वाटेनी ह्यो शक्त्यो आसात. दोन्ही वाटेनी ह्यो शक्त्यो आसात, सैतानाची सकत आणि ती पवित्र आत्म्याची सकत. ओके, केदाळा हांव आत्म्यान चलच्या बदलाक कुडीन चलोवंक सुरू करता थंय एक सकत आसा ती जावन आसा सैतानाच्या राजाची. तर एक मनीस चिंता हांवें सोरीचें म्हूण सांगून म्हाका जेवंक ना, खावंक ना, पयशे नात असल्या कारण लागून तो एक सोरूंक चिंता मोतींत. आता आमी चिंतया तें काम आमकां करूंक जाता गी? जाता गी? हांवें वचून सोरीचें म्हणून सांगून चिंतून म्हाका एक चिंताप येता गी तें? हे चिंताप कोणाक म्हणे आयलां गी? हांवें एकल्याच्या घरा वचून नळे पडून ताचे कापडार आसचे पुरा भांगार तें परत सोरी करचें म्हणून कोणाच्या मातशें आमच्या मतीर आयलां गी? आयलां गी? पूण सोराक कशें जाता तें परत करूंक? त्या सोरान काय केलें फस्ट? ताणें ताच्या मतींत चिन्नाट येयली. करेक्ट न्ही? ताच्या मतीर चिन्नाट येयली ताणें पयलें. हांवें हें कार्य करी जेत्त म्हणून सांगून, हांवें सोरी जेत्त म्हणून सांगून ताच्या मतीर ताणें चिन्नाट येयली. हे चिंतल्या उपरांत तो केदाळ आपल्या मनाक ते परमिशन दिता गी ती कोणाची सकत त्याच्या जिवितांत फोर्सार येवंक लागता? सैतानाची सकत. करेक्ट न्ही? आता त्या सक्ते वरवीं सैतान ताका हें काम करचे बरी करता. पूण जो मनीस देवाच्या उतरा प्रकार जियेता त्या मनशाक जातलें गी हें काम करूंक, हें काम करून जो कित्याक देवाच्या राजाचें काम नाहीये सोरचें. करेक्ट न्ही? समजलें गी? when you walk in the spirit केदाळा तुम्ही आत्म्यान चलतात तेही सकत आसा. when you walk in the flesh also तेही एक सकत आसा. सो ह्या दोन्ही वाटांनी तुमकां स्पिरिट कंट्रोल करता, आत्मो कंट्रोल करता. एक आत्मो जावन तो स्पिरिट ऑफ गॉड आनी एक जावन तो स्पिरिट ऑफ डेमॉन्स. सो त्या देखून न्हू आमी निर्धार काडून घेवचे केदाळा आमी सांगता आमी केदाळा जेजूचो वेरी कोण रावता त्या दाळा आमचे चिंताप जातले देवाच्या उतरा प्रमाणे. केदाळा आमचे चिंताप देवाच्या उतरा प्रमाणे जाता बापाचो आत्मो आमकां काय करता सकत दिता. सायबावरती ती सकत दिता आणि ही सकत दिता कित्याक ती वाट चलच्या खातीर. आमची चिन्ह आमच्या कंट्रोलार आसात. आमच्या जिवितांत दुसरे दुसरे परिस्थिती येतात. करेक्ट न्ही? आता फॉर एक्झाम्पल इफ आमी एक चेकअपाक गेल्या म्हणून चिंत्या थंय एक कालंगे एक रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयलो म्हणून चिंत्या. ओके, रिपोर्ट पॉझिटिव्ह बट चिंता काले नेगेटिव्ह. जर तर चुकून आमी तो रिपोर्ट पात येता जाल्यार आमची चिंता नेगेटिव्ह जावन आसा. केदाळा एक शिफ्ट ही बदलावण येता. आमी समजूंक जाय आमी जेजूक सांडून संवसाराच्या ह्या वायट चिंतांक आमी बरसल्या म्हणून सांगून. इफ तो रिपोर्ट पळोवन हांव नेगेटिव्ह चिंता जाल्यार हांव ह्या संवसाराक बंधन आसा म्हणून अर्थ. केदाळा आमी ह्या वायट चिन्नाक एक पडटा हें जावन आसा आमकां एक झूज. ओके, आनी एक एक्झाम्पल काडून जाल्यार आतां आमी चिंत्या एक फायनान्शियल प्रॉब्लेम एक दिसाचे जेवणाक एक पयशे नात असली परिस्थिती आसतना एक सोर येता फकत सोरूंक. करेक्ट न्ही? आतां आमी चिंत्या सक्कळी सोर व्हरून गेलो म्हणून चिंत्या दिसपडतो ग्रास आनी कांय ना फाल्यां हुस्को आमकां आजत जाता. कित्याक म्हळ्यार आमची परिस्थिती कशी आसा तशी आसा. करेक्ट न्ही? आमकां ही परिस्थिती दिसता जाल्यार हांव विंचून काडटा आत्म्यान चलोवंक. ओके, विंचून काडूंक जाय वय गी आमी आत्म्यान चलोवंक विंचून काडूंक जाय. उतरा प्रमाणे आमी करूंक जाय पूण उतरांची सकत म्हजे भितर ना म्हण जाल्यार उतरांची पदवी म्हजे भितर ना म्हण जाल्यार ताची समजणीकाय म्हजे भितर ना म्हण जाल्यार एका मनशाक पॉसिबलच ना ताचे चिन्ह देवाच्या उतरा प्रकार हाडूंक. आनी हो मनीस खंयच्या चिन्नाक पडटलो? आमचे लागीं कांय ना भुरग्यांक काले खावोवचें तेंत मोतींत आलोचना आठोन
तो खंय येता तो त्या सैतानाच्या राजाक वेता. त्या देखून आम्ही आज सडित्रतीन शिकल्या कशी आमचे आलोचना आम्ही दोन काणगेजे कशी आमची ती एक माइंड शिफ्ट करीजे म्हणून सांगून कलय असो जे सिच्युएशन्स आम्ही नेगेटिव्ह थिंकर नसताना सकट देवाच्या उतरा प्रकार आम्ही त्या दृष्टीने आम्ही पळून आमचे आलोचन बदलून त्या दृष्टीने आम्ही पळयताना आमकां सिच्युएशन्स पुरा देवाच्या उतरा प्रकार ते आम्ही बरेपण जावचे आमच्या जिवितांत आम्ही पळयता. समजले की तुमकां? प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सिस्टर कला आसा की सांगूंकू अंत सिस्टर मला डाऊट्स आसात की काले म्हणी सिस्टर वनिता काले म्हणी आसा की सांगूंकू सांगून तो काय ना सिस्टर तुम्ही सगळे बरे प्रमाणे एक्झाम्पल दिवन शिकयलात एका विशयान ती आणि तुमचे हें जालें तर क्लोज करा पावस गडगड बरं येवन म्हणटा ओके ओके जायत सिस्टर जायत. देवर प्रेयर गडबड करतात की sister? आमच्या गावांत स्टँडी प्रेयर करतात की हांव तो करता जायत ओके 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 सिस्टर. ओके अर्गान तुका तेगींच्या मोगाळा बापा आयच्या दिसा खातीर हांव तुका अर्गां दिता आयच्या घडये पासून तुका अर्गां दिता ह्या भयणी मुखांतर तुवें आमकां साबार संगतींनी आमकां उडापे केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता पवित्र पुस्तकाचे हर एक उतरादारी तूं आमचे कडेन उलयले आनी त्या उतरा प्रकार भयणीन आमकां आमी उतार काडून गेल्ली भुरगीं आमी कशी आमच्या जिणेंत आमी तें गरजेचे कार्यगत करीजे आमकां कितें आमकां देवाचे उतार आसा गे ते आमी हेरांकी कशे दिजे आमी हेरांक दितना आमी कशे आसाजे आनी आमचे देग पळोवन दुसऱ्यांनी तांणी आमकां ऑब्जर्व करीजे आनी त्या प्रमाणे आसा म्हणून तांणी मानून घेतून तांच्या जिवितांतय तांणी चेंजीस हाडूंक तांणी समजून ती मुखार वचाजे साबार विशयांनी तिने शिकयलां खंयचे खंयचे जाग्यार गेल्ल्या वेळार आमी कशे आसाजे आनी कोणाक आमी मौन दुखयनासतना आमच्या कुटुंबांत ती कशे आमी ल्हान ल्हान संगतींनी चडून जाताना आमी दूख बेजाऱ्या भितर दवरनासतना बोगसोण्याची भुरगीं जायचे कित्याक आमी देवाचे उतराची भुरगीं आमी जाल्ल्या वेळार आमकां देवत्व खंडीत पवित्र आत्मो आमकां ते चलयता ते दाळा मात्र आमकां ते साथ जाता आनी आमी साबार संगतींनी तिने शिकयलें आमकां पवित्र आत्मा आमचे कडेन कितें काम करता आनी आराधन म्हळ्यार कितें आराधन म्हळ्यार खाली फिलींग न्ही फिलींग इमोशन न्ही सिंगींग न्ही कितें आमी स्वामी जेजू सोडून धर म्हणून ताजे हर एका उतरांनी आमी दीस आनी रात ताजे अर्गां दिजे रोरींग करीजे मागण्यांत आमी वेळ करसीजे तशेंच आमचे जिणेद्वारी आमी दुसऱ्यांक एक भावार्थी म्हणून दाखोवन दिजे हें सर मागणें हांव करतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत आनी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आमेन आमेन. थँक्यू सिस्टर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांगा जोर गडगड येता जाता मा ओके ओके सिस्टर. प्रेज गॉड. कट करूया. ओके ओके